Praise the Lord, Hallelujah. मगच्छा भवबिनी दो लुकाच्या शुभ वर्तमानांत सव्या वेस्परांत 40 आनी 5 वळींत आमकां अशें मेळटा, बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतले बरें काडून दाखयता, वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतले वायट काडून दाखयता। तर काळजांतले बरोन वत्ता तेच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता, आनी हेच की आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगूंक सोदता। बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवंक नजो, तशेंच वायट झाडाच्यान बरी फळां दिवंक नजो। ताच्या फळां वरवीं झाड बरें व वायट तें पारखूंक येता म्हणून जेजू आमकां सांगता। दुसऱ्या उतरांनी दर एक मनीस बरो व वायट ते ताच्या कोरण्या वरवीं दिसून येता, हेच की आमकां जेजू सांगूंक सोदता। जाल्यार मोगाच्या भावा भयणींनो, कोण तो बरो मनीस काय व आमच्यांनी बरो मनीस म्हूण कशें पारखूंक जाता? आनी ह्या प्रश्नाक भाग्योन पावलो घालेस्कारांक बरोवन 5व्या वेस्वरांत 22-23 वळींत हांगासर आमकां पवित्र आत्म्याच्या फळांची खबर करून आमकां जबाब दिता। कोण बरो मनीस? बरो मनीस प्रीतिमोग दाखयता, बरो मनीस खुशालकायेन जिवीत जियेता, बरो मनीस शांती खातीर वावुरता, बरो मनीस सोस्तीकाय दाखयता, बरो मनीस दयाळ जाता, बरो मनीस दुसऱ्यांचे बरें चित्ता, बरो मनीस उधार जाता, बरो मनीस सादेपणान जियेता, बरो मनीस विश्वासी रावता, बरो मनीस मानसुकेचो स्वादमान म्हणजे आपदमावणी आसलेलो आनीक निश्कळपणान जियेपाचो मनीस। मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज आमी सगळ्यांक आमच्या अंतस्करणाची चौकशी करून आमी पळोवंक जाय आनी आमकांच विचारूंक जाय, खरेंच हांव बरो मनीस काय? म्हजे सवें ही पवित्र आत्म्याची फळां आसात काय? हांव एकांनी दाखयत हांव बरो म्हणून, पूण म्हजे सवें पवित्र आत्म्याची फळां ना जाल्यार हांव कितलो दाखयत बरो म्हणून, पूण म्हाका पारखूंक जातलें हांव कसलो मनीस तो। तर म्हाका च्या बाबा भयणींनो, ही पवित्र आत्म्याची फळां आमचे भितर आमी वाडोवया आनी आमी बरी मनशां म्हूण आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं आमी दाखोवया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या कोरपेच्या, मोजाची वितान देव काळसान बिराड कोर, पवित्र आत्म्या कुरपेचा, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या कुरपेचा, आमच्या जीवितान देव काळ सांत बिराड कोर, ओ वित्र आत्म्या कुरपेचा, ओ वित्र आत्म्या
गुरुपेचा।